2000 टी शर्ट घेता, हॉटेलार वचोन रेस्टॉरंटान वचोन 5-5 हजाराचें बील करता, पूण आरजीक 100 रुपया कित्याक दिना? आमी चिंतता, आमकांय दूख जाता, आमकांय त्रास जाता, पूण आमकां गोंयकारांनी येवन सांगूंक ना गोंय वाटेर. आमच्या घरा कोण येवंक नासलो, विऱ्याच्या घरा कोण येवंक नासलो सांगपाक की तुमी गोंय राखा म्हणून. आमकां उमेद आसली, आमकां दिसलें आमी गोंय राखपाचें, आमच्या भुरग्यांक दिसता तेंच्यांनी गोंय राखपाचें, म्हणून ते भुरग्यां व्हरता. तुमी डोनेशन दिया नाका दिया, रेवोल्युशन चालू करतलें, रेवोल्युशन चालू करतलें. सो वयता वयता इतलेंच सांगता, जेन्ना तुमी वोट मारता तेन्ना जितले तुमकां त्रास जाता विचार करा, तुमचो भुरगो रस्त्याचेर मारता, तुमचे भुरगे, तुमची फॅमिली मेंबर हॉस्पिटलान ऑक्सिजन ना म्हणून मेली, तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकयता, पास आवट जाल्या उपरांत नोकरेक लागून आमदाराच्या पांया कडेन वचचें पडटा, तुमचे धंदे सरकारान काबार केले, तुमच्या बोल्सांत पयशे उरना, सेवींग उरना, तुमच्या कडेन घर ना, तुमच्या कडेन लग्न जातलो ताकद ना, हे सगळे विचार करा. तुमच्या घरांत उदक ना, लायट सारकी ना, बिलां वाडलेली आसा, हो विचार करा. जेन्ना तुमी मत मारता तेन्ना ते सिक्रेट बॅलट आसता, तेन्ना कोण तुमच्या वांगडा येना, ना आमचो आमदार येवचो, ना आमचो रेवोल्युशनरी येवचो, ना तेंचो पट्टेवालो येवचो, ना तेंचो आमदार येवचो, ना तेंचो कोण दादा गुंडा येवचो, कोण येवचो ना. तुमचें मत हें तुमचें आसतलें. हे बोट जे तुमी इतलीं वर्सां काँग्रेस आनी बीजेपीचे दामले, तेंचे बटन दामले, तेंचेर जो थप्पा तुमी मारलो तेचो रिजल्ट आयज तुमी भोगता, तेचे कॉन्सिक्वेन्सीस आयज तुमी भोगता. हें जर बंद जावपाक जाय जाल्यार एकूच ऑप्शन आहा, तें म्हणजे फुटबॉल. सगळ्यां कडेन मागता येता ते आतां 7 तारखेर 4 दीस उरला, तुमी सगळ्यांनी फुटबॉलाचेर मत मारचें. आनी सगळे जाण काय आमच्या वांगडा भायर येना आनी भायर सरायना आनी सरपाकूय आमकां नाका. तुमच्या कडेन इतलेंच मागता, फुडल्या 4 दिसांक तुमचे फ्रेंड फॅमिली कोण आसा तांकां कॉल करा, तांकां आरजी वोट मारपाक सांगा. तुमचो एवरी कॉल इम्पॉर्टंट आसतलो, जितले तुमची कॉल लिस्ट आसतली फोनार सगळ्यांक कॉल करपाक चालू करा, तुमकां लागून, तुमच्या फॅमिलीक लागून, आरजीक लागून न्हू. आरजी म्हटल्यार तुमी लक्षांत दवरा, ज्या दिसा आरजी नासतली पळय त्या दिसा गोंय काबार जातलें, टोटल काबार जातलें. काय उरचें सिंपल आहा. आयज आरजी आसा म्हणून एक गोंय आसा. ज्या दिसा आरजीचे भुरगे फाटीं सरतले, ज्या दिसा आरजीच्या भुरग्यांक गोंयकार घरा बसयतलो, त्या दिसा गोंयकार एक्सटींग जातलो, काबार जातलो, डिस्ट्रॉय जातलो. येता ते 4-7 तारखेक फुटबॉलाचेर मत मारून आमकां पार्लिमेंटान धाडा, तुमची सेवा करपाक, तुमचो आवाज जावपाक, तुमकां लागून आवाज काडपाक आनी गोंयकारांक गोंयकारांक हक्क दिवपाक. देव बरें करूं.